प्रिदिचा बाबाबिनानो नातालांची कुशालकाय सोमता एकाच दिसा भितोर भाग्योन एस्तेवाग जिवेशी मारतात. किद्याक? कित्याक पवित्र सोबा या कुशालकायच्या नातालांच्या दिसांनी भाग्योन इस्तेवाचे फेस्त मनयतात. काल कुशालकायचीं दुकां आनी आयज मोरणाचीं दुकां. संत इस्तेव एक चुरचुऱ्यांचे मोरण मेलो ताका फातरांनी मारलो. हो ताचो उगडास आतां कित्याक? ताचें फेस्त आनीक दुसऱ्या खंयच्याय म्हयन्यान करूंक जायनासलें. क्रिसमस सातोल्यान कित्याक? आमी सगळीं क्रिसमसाच्या नादार खुशाल आसा. क्रिसमसाच्यो कार्यावळी पार्ट्यो ह्या दिसांनी आसात. तर ह्या मोरणाचो दुखाचो समारंभ ह्या दिसांनी कित्याक? डिसेंबराच्या 26 वर्साच्या वर्सा ओर रात जुयेंकार ओर रात सांत इस्तेवाचें फेस्त ते करतात. पयशिल्ल्या गांवांत आसलेलो लोक ह्या फेस्ताक येतात. गाल्फाक जावं लंडनाक जावं आनी तारवटी पोरयान बोटीचेर व्हडा दोबाजान हें फेस्त करतात. गांवचे सगळे पाद्री आजीर आसतात ह्या फेस्ताक. सगळ्या गोंया इश्टानो फेस्ता दिसा लोक धाकट्या मिसाक लूट करतात. पूण सांत इस्तेवाच्या फिरगोजीन सगळे भेंडेकार ओर्रादान फेस्ताच्या मिसाक 10 वरांचेर लूट करतात. सगळ्या गांवच्या लोकांक आनी गांवच्या पाद्रींक पळोवंक काळीज धादोसता. हांवूय एक जुयेंकार जावन दर एक वर्सा फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवन हो प्रस्न म्हज्या मनान आयलो देखून हो व्हिडियो करूंक पावलो. तर प्रितिचानो कित्याक हें फेस्त क्रिसमस सातोल्यांत? म्हाका दिसता जेजूचो जल्म आनी इस्तेवाचें मरण ह्या दोनूय घडितां मदें एक अखंड संबंद आसा. एक कोडू सोत लिपोन आसा आनी तें म्हटल्यार ह्या संवसारी जिवितांत दूख खोस्ट आनी मरण चोड. आनी भोव करून क्रिस्ती बाबार्था खातीर आयज काल पासून कितलो लोक बाबार्था खातीर मरण गेल्लो आसा. आमच्याच भारतांत कितल्या क्रिस्ती लोकांक पाद्रींक माद्रींक पास्टरांक सोंसचें पडटा. फाटल्या 2 वर्सांनी सुमार 300 अटॅक जाले क्रिस्तांवांचेर आनी आमच्या फिरगोजेचेर. क्रिसमस सेलेब्रेशन करून बरें बरें मुस्क वाजोवन कुसवार करून डेकोरेशन गोठे डांस करून आमी हें दूख विसरोंक सोदतां. पूण सांत इस्तेवाचें मरण आमच्या मुखार एक सोत उबें करता आनी तें म्हटल्यार जेजू ह्या संवसारांत जल्म घेता कुर्सार मरण आमकां सोडवण फावो करूं. वय आमच्या बोऱ्या गोवल्याक खुरीस फावो जालो. सांत इस्तेवाचें फेस्त आमकां दाखोवन दिता की हो संवसार इनोसेंट मनशाचो जीव काडूंक फाटीं सरना. हेरड पाचशायेन बेतलेम शारांत त्या इनोसेंट भुरग्यांचो जीव काडलो हाचोय उगडास आमी ह्याच क्रिसमसाच्या सातोल्यान करतां. इनोसेंट जेजू कुर्सार मारलो आनी इनोसेंट सांत इस्तेवाक फातरांनी मारलो. आमी दुखी जावंक फावो इश्टानो, पूण आमी खुशाल जातांव आनी भाग्योन इस्तेवाचें फेस्त मनयतांव कित्याक आमचे दोळे ताच्या मरणाचेर न्हय पूण ताच्या मोहिमेचेर आसा. स्वर्गराज्यान देवान ताका मोहिमेन बोल्लो आनी तो व्हड भाग्योन जावंक पावलो. प्रितिचानो सांत इस्तेवाचें फेस्त आमकां उलो करता. पयल्या सुवातेर बावार्थाचे अखंड खांबे जावंक, दुसऱ्या सुवातेर बावार्थाचे बियें नासलेले गोवाय जावंक, तिसऱ्या सुवातेर कॉम्प्रोमायज करिनासतना जेजूक विस्वासी रावंक, आनी चवथ्या सुवातेर आमच्या जिवितांत क्रिस्ती बाबार्थाक लागून जे क्रिस्त उप्रासतात आनी उप्रासतले तांकां वेंग मारून जेजूचो खोलायेन लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक. सांत इस्तेवाचो उलो आमकां सगळ्यांक आनी भोव करून एक खेरीत उलो सांत इस्तेवांच्या जुयेंकारांक. आमी ओर्रात जुयेंकार आनी ओर्रात भेंडेकार म्हूण कांतार केल्यार पुरो ना. आमी
or rat Jesuche Govai Zang Zai Sant Esteva Bashin. Etatia Vorsani, Christi Dormang, Ani Christi Bavartyang, Zaitem Pidapit Soshim Portole, Amchats Desant, Amchats Barutant. Dis Lagim Paulia, Bavarta Govai Dung, Tortoya Ravat, Bavartir Korat, Magne Korat. Bavat Nator, Birant Kalzan Riktoli, Bavat Asator, Ami Zoitibon Zatolin, Ani Bagion Esteban Bashin, Bavartache Foler, Ami Zang Pauteliao. Tur Pritichano, O video Aker Korceadi, Soglia Zuenkarang, Bofest Muntana, Tiaz Sant Estevaco Religion, Tumka Sogliang Besaundita. Bapache, Aniputace, Anipovit Atmiace Navi, Amen. Bagion Estev, Amka Sogliang Raku, Ani Sambalu, Amen. Santi Estevaci Bosodi, Bapa Quaca Aleluia, Supri Ami, Etta Isabia, Santi Estevaci.